हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज आमी पॉम्परेट हो आमी तेका पाम्पलेट म्हणटाय तेजे आमी आयज रेशाद करुया आनी आतां ती बरे भाशेन आमी साफ करुया ओ कातोवया। आतां ही आमगेली पाम्पलेट आहा, सो आमी आतां तेजे दोळ बी काडले आमी आतां सो हे जे ही फिन्सां आनी कातर पडली तुका ही सायडीन सगळी आनी कातर हे दोड बोड सगळे कातर दोड सगळे काड आनी साफ कर आनी आमी आतां मीठ लावन दवरया। ओके, आमी आतां रेशाद कोताय ती पाम्पलेटां। आमी आतां पाम्पलेटांक पॉम्परेट ते आमी स्टाफ करपाक ओ रेशाद करपाक वो आमकां मसालो जाय आकोच, सो तें करपाक आमकां हो पियाव जायो। पिया आमकां रोस्ट करूंक पडटलो, तुका भाट्याचेर कितें उज्याचेर कितें करतो आनी वो तेज भायर वो सगळ्यांक आंटूंक पडटलो। सो आमकां गार्लीक जाय, आमकां लसूण, क्लोव्स, कालाफुरा, क्यूमिन सीड, जिरें, पेपरकॉर्न, मिरयां, आमसाण, सिनेमन स्टिक, आमसाण म्हणटली तुगे टॅमरीन आनी तिकी, टर्मरीक पावडर, ओटी पिठो आनी तांबडे सांगो चिली पावडर आनी साकर आनी सॉल्ट टू टेस्ट आनी आमकां विनाग्र जाय आनी तुका उदक जाय जाल्यार तुका चोय। सो हें सगळें आमी आतां आंटूंक पडटलें। आमी आतां हें पॉम्पलेट अशें करून वयल्यान तेजे कातोर पिस्काल घेवन अशें वयर कातोर कांट भाशेन दवरूंक पडटा तुका आनी एक बरें पॉकेट अशें कर आनी दोनी आडीन कर, कोणाक दोनी आडीन उगत करपाचें। आनी तो कांट तसो दवर आनी दोनी आडीन अशें करून बरें पॉकेट अशें करपाचें। तुका जालें, आमी आतां मसालो घालता। ऑलरेडी आमी ग्रायंड केलो तो, आमी आतां मसालो तितून बोताय। अशें करून मसालो सगळे लाय तो दोनी पॉकेटां घाल, ती बोडो सीस आसा पॉकेट बोडो सीस ती दोनी आनी बरो लाय तो। कोण आनी एक 10 मिनट दवरल्यार पुरो। अशें करून सगळ्याक लाय आनी अशें करून दवर। आतां हें फ्रायींग पॅन दवरला आमी, तेजेर तेल घायलां आनी आतां गरम जालें तें आनी आतां पॉम्पलेट घालया भाजया रेशाद। एक पाटी जालें म्हणटकीर दुसऱ्या आनी भाजपाचें, दुसऱ्या आनी भाजया, दुसऱ्या आनी जावं द्या। आतां दोनी आनी भाजोलें तें आमी आतां काडया। सो आतां हें आमगेलें जालें पॉम्पलेट रेशाद। सो हांव समजा हे भाशेन तुमी करून खातली मू चड आनी चड देव बरें करूं।